the House strongly recommends the government to enact suitable legislation to encourage the concept of contract farming in the state. There is an urgent requirement to bring large tracts of fallow land under cultivation, which can be achieved through contract farming. This will ensure minimizing the economic risk in farming and encourage Goans to revisit agriculture as an economically viable profession and business. It will also provide farmers with economies of scale, thus raising their income and ensuring product quality, quantity and timely delivery. Speaker, sir. The resolution is before the House. Speaker, sir, Goa was known as an agricultural economy earlier. Even today, the agriculture sector contributes only 3% to the GSTP. But still, we can call ourselves an agricultural economy. How? Let's take a brief look at the history of Goa's agriculture. In 1961, when we were liberated from the Portuguese, 60% of Goa's population was involved in agriculture. In 1987, 26 years later, this has marginally dropped to 50%. So just 60% आशिल्लें 61 ते 1987 50% जाले. That this decline could be justified because of various factors like international, national, economic, social and professional trends. But what is alarming is 28 years down the line, the percentage is a meager 16.6%. So in 1961, we were 60% and today we are 16.6%. So this is today means the survey was done in 2015. Now this was in 2015. Today's figure, if you go to see, must be much lower. My friend Michael Lobo will know that in his areas, there is huge land filling going on fallow agriculture fields. Nobody is growing farms. They are doing something and the panchayat is giving them numbers. Speaker, sir, there is ample visual proof of this phenomenon. As we can see, large tracts of agricultural land fallow in the Goan countryside. Many members of the traditional Goan farming families and communities have migrated to other professions. And even other countries. आता दुसऱ्या देशान गेलो, कित्या खातीर गेलो? Lack of economic security from agriculture. Speaker, sir, तरणाटे मनशाक agriculture glamour na so dista. So it is not attractive. Like other professions are a little more attractive. Statistics are also a proof. ICAR एक सर्वे केली 2015 आणि एक रिपोर्ट केलो. रिपोर्टाचें नाव आशिल्लें एक्सटेंट एंड डिस्ट्रीब्युशन ऑफ फेलो लँड्स इन गोवा. स्पीकर सर, 2015 13,408 हेक्टर, which is 3.6% of the total area of Goa, was fallow. Now they have categorized these fallow lands into different categories. One is called current fallow lands, lands which are not cultivated in the current year, which is 4,707 hectares. Then there are others which are called fallow lands other than current fallow. These are lands which are not cultivated for more than 1 year, but not less than 5 years. These are 3,920 hectares. And cultivatable wastelands, lands which have not been cultivated for more than 5 years, which is 4,781 hectares. Speaker, sir, the total cropped area, the area in which cultivation can happen, was 1,57,884 hectares then, and the fallow land was 8.5% of this. And net sown area was 1,44,476 hectares. Speaker, sir, it has to be noted that between 2005 and 6 and 2014 and 15, total grain production of Goa dropped from 1,59,800 metric tons to 1,28,572 metric tons, a decline of 20%. Speaker, sir, 5 वर्षानंतर एक report आयलो, Aquifer Mapping and Management of Groundwater Resources in Goa State. This was done by the Central Groundwater Board. This states that the net sown area has declined to 1.3 lakh hectares, which is nearly 15,000 hectares less than 2015. Speaker, sir, in 2022, the figures are similar.
1.44 lakh hectares of cropped area, 1.30 lakh hectares of net sown area, and 13,500 hectares of fallow land. So fallow land means uncultivated land. This much of fallow land lying idle is neither good for the land nor for Goa, and definitely not for the future of Goa and our next generation. Speaker sir, it must be noted that the cropped area has gone down by nearly 14,000 hectares. And this is mostly because fallow land has been converted to non-agricultural uses. Speaker sir, हे इतले जमीन पडन उरप हे म्हाका दिसता खंयच्याच गोंयकाराक बरें दिसना. कित्याक बरें दिसना? कित्याक हाजो रिजल्ट असो आहा की इकॉनॉमिक कंडिशन ऑफ फार्मर्स इज पुअर, inadequate supply of water, silting of canals and rivers, extreme weather conditions, soil erosion and low returns. ही कारणां आसूंक शकतात. Speaker sir, while weather and erosion are natural phenomena, even solving the problems of water supply and silting will not bring Goans back to farming because the economic issues are much bigger. Speaker sir, हे सगळें जर केलें आमी, बाब सुभाष शिरोडकर खूब करता, ट्राय करता, पूण करून पसून लोक शेतीक पडते येतले ही आमी गॅरंटी दिवंक शकना. हे कित्या खातीर? हे जावंक शकना आनी हे फिगर्स अशे हांवें मुद्दाम इतलो हे रिसर्च करून तुमकां सांगला कित्याक दीस इज ऑल गोईंग डावन. इट विल नॉट सडनली इम्प्रूव. सो हाजे खातीर स्पीकर सर, आय एम अर्जिंग द गव्हर्मेंट टू इंट्रोड्यूस कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग इन गोवा. नाव दिस विल मिनिमाइज द इकॉनॉमिक रिस्क and encourage Goans to go back to agriculture as an economically viable profession and business. It will provide farmers with economies of scale, thus raising their income and ensuring product quality, quantity and timely delivery. Speaker sir, situation has deteriorated so rapidly that it needs immediate action. एक report झालो, interim report on the regional plan of Goa 2021. It was published in 2008. It pointed out that Goa had self-sufficiency, म्हळ्यार स्वयंपूर्ण, Chief Minister, growing their own food and crops and fishing from sea for their own consumption. हे 2008 तो सांगता. पूण आज अशें जालां की गोंय नेबरिंग स्टेटाचेर तांदळा खातीर, भाजये खातीर आनी इवन फळां खातीर डिपेंडंट आसा. स्पीकर सर, हो टर्न ऑफ इव्हेंट्स इतलो अनफॉर्च्युनेट कित्याक वी वर कन्सिडरिंग दॅट एग्रीकल्चर वॉज अवर मेन ऑक्युपेशन, पूण तें आतां आसून पसून ही परिस्थिती आहा. स्पीकर सर, हांव मागतां की हे सभाघर इमिजिएट स्टेप्स घेवं की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एंड सर्विसीस should be adopted, which allow individuals, institutions or corporates to tie up with farmers to cultivate their land. आता कितें जालां, कॉर्पोरेट म्हणटकर कोणी आमदार उलोवपाक भिता, अरे ओ भायल्यान कोणाक हाडटा काय म्हणून. पूण अशें ना, ती तर जमीन कल्टिवेट जावंक जाय, कोणाचें तरी इंटरवेन्शन थंय जाय पडटलेंच. आनी एक लेजिस्लेशन म्हणून करात तुमी. लेजिस्लेशन should provide security of land to the farmers, while it will also enable those interested to invest in farming. कोण फार्मिंगान इन्वेस्ट करूंक सोदता ताकाय प्रोटेक्शन मेळूंक जाय आनी शेतकऱ्याक ओनरशिपीचेंय प्रोटेक्शन मेळूंक जाय. बेजीक आयडिया कितें आहा की पडंग जमीन कल्टिवेशनान जावंक जाय. पडंग जमीन जर कल्टिवेट जाली जाल्यार गोंय ग्रीन जालें. गोंय ग्रीन जालें जाल्यार तुजें टुरिजम वाडलें, ग्रीन गोवा म्हणून वाडलें. स्पीकर सर, फार्मर्स कॅन शेअर द रिस्क असोसिएटेड विथ एग्रीकल्चर विथ दोज हू आर इकॉनॉमिकली स्ट्रॉंग. जो आज पयशान ताण आहा, ताका पूर आयलो आनी जर शेत पेड्यार जालें जाल्यार ताका ही कॅन अफोर्ड इट. द फार्मर कॅनॉट अफोर्ड इट. फार्मर कॅनॉट अफोर्ड, ते तुजे मनान येता क्रॉप लॉस दी म्हणून. क्रॉप लॉस तुजे कडेन बजेट आहा, तूं कितलें दिता तें दिता, दुसरे दिसा हांव बोवाळ मारता हांगा, ताणें दिलेंच ना मरे म्हणून. सो ही सायकल चालूच उरतली स्पीकर सर. हाजे खातीर स्पीकर सर म्हाका दिसता की हें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग गव्हर्मेंटान एडॉप्ट करचें. पूण एट द सेम टायम कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगान सगळो इशू सॉल्व जायना. कित्याक सॉल्व जायना? कित्याक फ्रॅगमेंटेड लँड होल्डिंग्स आहा. एक बांदी म्हजी, आमी कोमुंदादीचें शेत, एक बांदी म्हजी, एक बांदी तुजी, एक बांदी ताजी, परती मागीर तुजी म्हजी बांदी. सो फ्रॅगमेंटेड लँड होल्डिंग मीन्स that we have to combine contract farming with community farming. Speaker sir, state government will have to encourage community farming, and contract and community farming will have to go hand in hand. Speaker sir, this is not rocket science. सगळ्यांक म्हजे कलिगांक खबर आसतलें की
दिगंबर कामत मुखेलमंत्री आसतना ताणें बजेट स्पीच हांव पळयतालो ताची 2010 ताणें अनावन्स केल्लें की आय विल ब्रिंग फेलो लँड अंडर कल्टिवेशन अँड प्रपोज द कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट हो तो सांगतालो केन्ना 2010 मागीर मनोहर पर्रीकार 2013 म्हणटालो की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग आमी हाडटले अँड वी वील स्पर एग्रीकल्चर ग्रोथ इन द स्टेट बजेट स्पीची मागीर 2017 जेन्ना हांव सरकारान आहा मनोहर पर्रीकारान पब्लिकली सांगलें की आमी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग इंट्रोड्यूस करता आनी ताजे खातीर ICARन 2021 एक डॉक्युमेंट प्रिपेर केलो विजन फॉर डेव्हलपमेंट ऑफ एग्रीकल्चर एंड एलायड सेक्टर्स अ वे टुवर्ड्स मेकिंग गोवा सेल्फ रिलायंट स्वयंपूर्ण गोंय म्हणून हें प्रेझेंट मुखेलमंत्री आसतना हें 2021 आनी हें आमच्या मुखेलमंत्र्यान एंडोर्स केलें आनी ताजे मॅसेजीन ते रिपोर्टाचेर मॅसेज आहा ताजी तातूंत तो म्हणटा की दीस इज एन इम्पॉर्टंट स्टेप टुवर्ड्स इम्प्लिमेंटेशन ऑफ स्वयंपूर्ण गोंय वन ऑफ द ICAR's रिकमेंडेशन वॉज इम्प्लिमेंटेशन ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग इन फेलो लँड्स सो हाजेर अशें दिसता की डिफरंट पार्टीज गव्हर्मेंट इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस सगळ्यो पार्टीज आर टॉकिंग अबाउट कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग स्पीकर सर पूण कॉन्क्रीट स्टेप्स वचून कोणेच घेवंक ना आज मेरेन पसून आमी उलयताले तेन्ना बाबरो विनायक म्हणालो आमची कमिटी आसा आमी करतात पूण कॉन्क्रीट स्टेप ना हाजेर हांव मागता हांगा बेटर लेट दॅन नेवर आतां केलें जाल्यार पसून आमी लेटूच आहा पूण नाल्यार तें केन्नाच जावचें ना सो स्पीकर सर आय रिक्वेस्ट द ऑगस्ट हावस that in the interest of Goa and in the interest of future generations, government should take immediate steps to take a legislation to encourage the concept of contract farming in the state. Thank you, Mr. Speaker. Yes. Shri Viresh Borkar. Support of private member resolution moved by Vijai Sardesai on contract farming. Speaker sir, MLA एक्झॅक्टली सगळें सांगलेलें आसा ब्रीफ केल्लें आसा हांव थोडक्यान सांगता की जी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग आसा ती आयज खूब गरज आसा कित्याक खूब कडेन अशें जाल्लें आसा की थोडे कोणाच्या भाटान जावं थोड्याच्या जाग्यान रोयता भाजी रोयता आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीनूय आसा सो हांकां खंय ना खंय एक प्लॅटफॉर्म मेळपाक जाय आनी थंय तांकां रोवपाक मेळपाक जाय आनी ही जी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग आतां बेजिकली थोडी एरिया जी आसा लायक थोडी ट्रायबल एरियाज हांव स्पेसिफिकली सांगूंक सोदता आमचे पायन म्हणून आसा कुर्का आसा सो केरी आसा तुमचे काणकोणी आसतली सो थोड्यो ट्रायबल एरिया थंय आसा थंय ती खूब वर्सां जालीं रोयता पण तांकां अजून पर्यंत कितें आसा कांयच कृशी कार्ड सारकें करूंक मेळना कित्याक तांकां कांय टायटल ना जावं ते एज अ फार्मर म्हणून कांय ना कित्याक कृशी कार्ड करता नाल्यार तांकां कितें तर होल्डिंग आसपाक जाय लँड होल्डिंग आसपाक जाय सो हांकांय ते कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगा अंडर घेवचे आनी कितें लीज एग्रीमेंट कितें आसा तो करून तांकां कृशी कार्ड प्रोवायड करचे जे करून ते फेसिलिटीज घेवपाक शकतले आतां कितें जालां तांकां फेसिलिटीज कांयच मेळना ते आपूण जावन करता आनी पयलुच्यान कितलींशीं वर्सां जालीं ते चालूच आसा हें करपाचें फार्मींग करपाचें आतां फुडें जेन्ना आमी करता की प्लॅन्ड वेन एक प्लॅन्ड वेन जें आसा तें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग फुडें हाडपाक जाय मिनिस्टरा कडेन आमची तीच अपील आसा की तुमी पळोवचें की कशें आमी सगळे जे आमचे फार्मर्स आसा तांकां एक हितून हाडून तांकां कशें आमी चालीक लावपाक शकता सो हांव सपोर्ट करपाक सोदता हे जे प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन हाडलां तें आनी खरें म्हटल्यार आमच्या फार्मरांक हेजी खूब गरज आसा कित्याक खूब कडेन आमच्याय मतदारसंघात खुबशी जी पडींग जागा आसा ती खूब तेंची आसा पण जेन्ना हे कॉन्ट्रॅक्ट एक बिलीव येतलो जेन्ना कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग येता तेन्ना बिलीव येतलो की ही जमीन आमची वयची ना आयज खूब जाणांचे भितर फियर फॅक्टर जाला की जमीन फाल्यां कोणाकूय दिली नाल्यार ती वयतली सो मेन म्हटल्यार तो व्हेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट आसा थँक्यू Yes. Elton Nicos. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, this is a joint resolution with Mr. Vijay Sardesai. आमचे शेत आहात ते लोक रोयनात कित्याक आमी पळयलें जाल्यार आमचे प्लॉट आहात ते शेतान दाखले आनी आमी पयशे घायले जाल्यार मागीर आमकां प्रॉफीट सामकें येना सो फर्स्ट इज हाय कॉस्ट ऑफ कल्टिवेशन आनी लो रिटर्न आनी लोक भिता कोणा आनी शेत दिलें जाल्यार मागीर टेनन्सी क्लेम जातले कित्याक कायद्या प्रमाणे लास्ट इयर सांगलोलें टेनन्सी मिन्स हू इज ऑर वॉज अ टेनंट म्हणलो आयज पासून तूं शेत गेल जाल्यार ऑन रेंट तूं टेनंट जातलो मगीर शेत वयतलें सो पीपल गेट स्केर्ड अबाउट दीस आनी शेत रोवपाक येनात मागीर चड लोकूय दिनात शेत एक सांगूं सोदता की सेंट्रल गव्हर्मेंटान निती आयोगान एक कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचो कायदो मॉडल कायदो काडलो इन कन्सल्टेशन विथ द स्टेट्स ड्राफ्ट वेबसायटाचेर आसा हांव तें शेअर करतलो आनी तेजेर सामकें सेलियंट फिचर दिला सांगपाक हें करपाचें म्हूण आनी तेजेर म्हणलां
enables production support including extension services to contracting farmers or group of farmers through supply of quality inputs, scientific agronomic packages of practices, technology, managerial skills and necessary credit. Contract farming services, contract and other contracts. At important, no rights, title or ownership possession to be transferred or alienated or vested in the contract farming sponsor. This is important. मुगे शेत वच जाल्यार हांव कित्याक दितलो हांव तेसो दोतलो हांव शेत करचना दुसऱ्या करून दिसना सो आय थिंक द गव्हर्मेंट कॅन कन्सिडर युजींग दीस मॉडल मॉडिफाय टू आवर दीस थिंग आनी आमी जाणात आमी दुसऱ्यांगे हाती शेत दिल्यार तांकां कृषी कार्डा बेनिफीट ना तांकां मागीर सबसिडीचे बेनिफीट ना सो दीस इज द प्रॉब्लम वीच आर बींग फेस्ड आय थिंक द गव्हर्मेंट मे लूक एट दीस एंड सपोर्ट द कॉज ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग Chris Silva. Speaker, sir, I stand to support the private member resolution moved by Vijai, Sardesai and others. Speaker, sir, Sogte government, it's a government and Zaito investment kela. WRD, agriculture and that canal banlat lokshat hoitam. Amchi constituency pasun. Patla MLA allo to WRD minister Zaito officer allo. Bandun dolli dane. Pulni farming korpa cultivate korpa encouragement केन्ना जाऊ ना आनी ती शेतां तशीं आसलीं आनी तो इन्फ्रास्ट्रक्चरूय पेड्यार जावन गेलो पूण फाटीं थोडे आमचे कोमदादीचो चिंचणीचो प्रेसिडेंट एडवोकेट आग्नेलो फुडतालो ताणें एक इनिशिएटीव घेतलें एक क्लब घडोवपाक आनी तो क्लब घडलो आनी ताणें फादर जॉर्ज वॉदर्स म्हणून आनी ताची बरी डायनेक टीम हाडली तेमी दोगांय एकठांय जावन तेमी एक प्रोसेस क्लब करून एक 75,000 स्क्वेअर मिटर तेमी कल्टिवेट केली आनी तें सक्सेसफूल जावन तेच जमीन तांणी आनी एक कल्टिवेशन केलें आनी तेच उमेदीन ह्यो पावटी तेमी आनी एक 3 लाख स्क्वेअर मिटर कल्टिवेट केलें आनी एज अ विटनस आहा आमचो WRDचो मिनिस्टर सुभाष शिरोडकर ताणें ताका जायतें हेल्प केलां तेजे भाशेन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटांनी आनी ही उमेदीन तें कल्टिवेशन आसा ते उमेदीन सालजोरा तांगाय एक क्लब जालो आनी एक 25,000 स्क्वेअर मिटर कल्टिवेशन हें कल्टिवेशन जाता पूण तांकां जायते त्रास आसतात तांकां लोकांक एकठांय ते शेतकारांक घेवपाक ताका लागून एक पॉलिसी जाय आमची एग्रीकल्चर पॉलिसी ना ते भाशेन कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग जावपाक जाय स्पेकर्स आज आमचे लागीं एग्रीकल्चर कॉलेजी आहा ग्रॅज्युएट्स आहा तांचोय आमचो फायदो जातलो ताका लागून हांव म्हणटा हें आज एग्रीकल्चर डिक्लायन जाता इट इज अ व्हेरी सिरियस मॅटर youth does not want to take up farming and hence a variety of measures and strategy has to be deployed by government to ensure that the cultivable land in Goa should be brought under cultivation. So the availability of low cost and skilled labor in agriculture in Goa is an issue. We need to look at age-old practice of community-based farming practice and contract farming is one such approach. Although land that is not cultivated by the owners or tenant may be provided on contract to a group of farmers who are interested to cultivate. The already implemented concept of farmers club, food processing organization, self-help group be given and it should be provided only to the governments, locals. They should be made eligible for agriculture subsidy. A model contract farming draft should be prepared and enforced. This will make agriculture an attractive choice for livelihood among the youth and women. Because I support this resolution. Agriculture is a very सारकी मुगेली pet subject. Agriculture आमी जायते काम केलां आनी काम करता आसतना जायत्यो आमकां I was very instrumental in having subsidy at source when Vishwajit was the agriculture minister. आनी ती कित्याक केलो आमी एक बारीक सामान्य मनशाक तेच बेनिफीट मेळपाक थोड्यान मागीर एडवांटेज घेतली तिची दॅट इज अ डिफरंट स्टोरी बट केलोली ती तेका आनी म्हजे जायते आरोप जाले हावजान हांव ते सबसिडी पयशे खाता आनी कितें खाता आज आनी फाल्यां देखून मागीर चॅलेंज आहा कोणाय जो तर चॅलेंज आहा म्हाका प्रूव करून जाता आय विल डू वॉट एवर दॅट फेलो सेज हू प्रूव्स इट टू मी स्पीकर सर आतां हे पॉयंटाचेर कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचेर इज व्हेरी व्हेरी इम्पॉर्टंट आज कितें जालां जायत लँड आहा आतां आमगे गांवांत 2 पीक काडटाय व्हेरी रेर नुवें सावन फ्यू एरियाज 2 पीक काडटाय चडशे कडेन 2 पीक काडनाय आय डोंट काणकोण कितले कडेन 2 पीक काडटाय त्यो आय हॅव नो नॉलेज बट कुडतोरी जावं नुवें थोडे शेतकार आजून देखून 2 पीक काडटाय पयलीं 3 पीक काडटाले आतां हें करपाक
दोन गोष्ट आहे. एक, जी नॉय शेतकार आहे, देर आर यंग बॉयज, शिकलेले भुरगे हू वॉन्ट टू गो टू एग्रीकल्चर, तांकां प्रमोट करपा जाय. आनी दुसरें, कोणागे शेत आहा, पाड आहा, ते कोण रोयत ताका दिवपा जाय. जाय जाणांनी उल्लेख केल्या गोंयकारांक दिवपाचें म्हण. आतां मुगे सगळे पडे आहाय, मुगे सगळे पडे मोको एम्प्लॉई आहाय, ट्रॅक्टराचेर, मुगे हार्वेस्टिंग मशिनाचेर, सगळे एकलोय म्हाका गोंयकार ना तितू. ट्रॅक्टरांचे कडेन एक दोग जाण आसत, पूण मोको सद्या नाय आनी म्हाका कोणूय मेळना. आतां ते कोणा दिवपाचें वो ना तें इज नॉट इम्पॉर्टंट, बट शेत ग्रीन उरों जाय. सेकंड थिंग, गव्हर्मेंट शूड स्टँड गॅरंटर ते शेत दुसऱ्या वचनाच्याक. जाय जाणांनी उल्लेख केली शेत आनी कोणा वयतो म्हण. टेनंटेड शेतां आहाय, दोन भाशेन शेतां आहाय. उल्लेख केली हावजान की टेनंटेड लँडाक सबसिडी मेळना म्हूण. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान, फॉर दोज पीपल हू डोंट नो, एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटान ऑलरेडी फॅसिलिटी दिल्या. कोण रोयत ताका कृषी कार्ड दिवपाची, इरिस्पेक्ट ऑफ वेदर ही इज टेनंट ऑर नॉट, ऑलरेडी फॅसिलिटी इज देर. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट इज डुईंग अ व्हेरी गुड जॉब. नॉट दॅट दे आर परफेक्ट, दे नीड टू बी परफेक्ट. कित्याक वाय दे नीड टू बी परफेक्ट इज बिकॉज हे जे नॉय शेतकार आहाय, हे भुरगे शिकलोले येवपा सोदताय. उडास दर, आय एम रिपिटींग इट, शिकलो भुरगे येवपा सोदतात. इट नॉट ओन्ली शिकलो ना, दे वॉन्ट टू मेक इट एन एग्रीकल्चर. आतां नेक्स्ट थिंग, नेक्स्ट जें उत्पन्न आनी वॉट वील बी प्रॉफिटेबल इज ऑर्गेनीक फार्मींग. हें कोत्ता जाल्यार म्हाका दिसता वी हॅव टू, देर आर 3 डिपार्टमेंट्स वीच हॅव टू कम. एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, एज वेल एज तुगेलें तिसरी खंयचें रे तें WRD, 3 departments. All the 3 departments have to work in tandem and get this thing solved. Too long we are here on this note, contract farming achir. चड तेम जालो आमगे ऑलमोस्ट 5 वर्सां जालीं. आय थिंक विजय सरदेसाय, हय 2010, विजय सरदेसाय एग्रीकल्चर तोय करूं सोदतालो, एग्रीकल्चर मिनिस्टर आसलो. आतां तो मायकल म्हणटा ते सायड वयतालो, हांव नेना तें हांव नेना. बट आय डोंट नो, बट आय जस्ट वॉन्ट टू टेल यू, यू हॅव टू सॉल्व दॅट प्रॉब्लम. यू हॅव टू, इट इज अ मस्ट. कितलीं शेतां आतां हांव कित्याक सांगता आनी एक गोश्ट, मायकल लोबो गेलो, मायकल लोबोगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन टेनंटेड लँड आहाय, तितून हें जालो आहा, कितें जालो आहा, हॉटेल जालो आहाय. हें आमकां सालसेती जावपा नाका आनी सावथा जावपा नाका. तुंय आहा स्पिकर सर, तुगेली कॉन्स्टिट्युएन्सी आहा, तूं ग्रीन उरोंकू जाय. काणकोण म्हण ती ग्रीन उरों जाय, सांगे म्हण ती ग्रीन उरों जाय, आमगेली केपें म्हण ती ग्रीन उरों जाय, आमगे कुडतोरी म्हण ती ग्रीन उरपा जाय. मुगे कुडतोरी जे हांवें काम केलां, कोण कितें उलोवं, आनी 20 वर्सान कोट्टलें. एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सी ही ग्रीन आसतली आनी आय विल एन्श्युअर मोको जात ते भाशेन वॉट एवर माय स्वेट इज, आय विल पूट इट देर टू सी दॅट इट रिमेन्स देर. हांव तेका झगडो दिला, पयर हांव तेका एग्रीकल्चर मिनिस्टराक झगडटालो. बिकॉज हुंय तरी रायस कॅनरी पडे आहा, हुंय तरी हांव एक तयार जालो. म्हाका जायत जा म्हजे सारके, दे कांट सी माय सायड, आय हॅव नो प्रॉब्लम, आय डोंट हॅव अ प्रॉब्लम. म्हजे व्हिडिओ काडाय, म्हजे जायत काडाय, आय हॅव नो प्रॉब्लम. बट अल्टिमेटली वेर आय केम फ्रॉम एंड वेर आय वॉन्ट टू गो has to be perfect. What happened in the middle is not important. So I would request the government, it has to be done fast, it can't waste time. No longer it can waste time. Set a target that within 1 month or 2 months or 3 months you will do it. It is responsibility of the agriculture minister. Mr. Ravi Naik म्हणतो आमगेलो सारको, he is a शेतकारांगेलो communityचो म्हाका सदां हेट तो. आमी सदां म्हणटाय when we look at Mr. Ravi Naik, we always look at him as person who will be a community man who looks after the interest of the people. It will be your responsibility. This is the one of the last best job that you will do. After that, see, jokes aside, no. It is one of the last few best jobs you will do. Last कित्याक गो? तूं आतां सदां राव म्हणटा कितें रे तेका? Speaker sir, let us not joke, but this is a very serious topic. Give an assurance today that it will be completed within 1 month or 2 months. Ani zaite ha agriculture ante mai ullaya. Speaker sir, thank you. To support the private members' resolution proposed by my colleagues Sri Vijai Sardesai, Kalus Ferreira and Cruz Silva. Speaker sir, contract farming je bhashin soglay uleilay. The main idea of contract farming is to get better produce and to get better benefits and to get more market value. I think our Punjab government, I would like to take this privilege to speak, contract farming by national and multinational companies, MNCs,
is increasing day by day. Contract farming was adopted by the Punjab government as a tool to promote diversification in the state. Under contract farming, the companies in Punjab provide their seeds, machine and technical know-how. Speaker sir, आमकां जर तर इतली difficult लागता speaker sir, then I think we could lend support, being a legislator over here in Goa and having a government of ours over there in Punjab. We could take initiative, we could take their support because they are already doing this. But the bottom line is, yes, contract farming is the need of the hour to boost up, because agriculture is one of the three major components which supports our GSDP. आणि तितू आमी पयस सदां कमी घालताय. सो आम तितू पयस घालून जोरी तोरी एक कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग वयर काडलें जाल्यार आय थिंक दिस पर्संटेज which is there of GSDP from agriculture component, I think that will increase our revenue receipts, and that should be the planning, Speaker sir. Thank you. Minister. मुखेलमंत्र्याक म्हजो रिक्वेस्ट आहा, हो इशू अपॉलिटिकल. हातून कांयच हांवें प्रपोज केलां, ताणें म्हणलां, हें म्हणलां, हातून कांय ना. दीस इज अबावट फार्मर्स. सेकंड कितें आहा, दुसऱ्यो स्टेटींनी हांव जेन्ना मंत्री आशिल्लो तेन्ना हांवें सेंटराकूय उलयलें, पूण हांगा कोमुंदाद आहा, थंय कोमुंदाद ना. सो दॅट मॉडल नीती आयोग एक्ट sometimes with our complexities, especially with fragmented holdings. What happens in Punjab, Punjab has huge lands owned by solid farmers, and multinationals come in. Industry, farming is an industry there. It's like a super rich industry, tax-free industry. Here आमचे गोंयांत ना स्पीकर सर. गोंयांत we'll have to have a coordinated approach. So मुख्यमंत्र्यान हातून इंटरेस्ट चड घालूंक जाय. सारको मागीर इव्हेंट बी कर तूं, करता कर, पयलींच न्ही. पूण स्पीकर सर बरें जावंक जाय तें. बरें म्हळ्यार कशें, तातूंत कोऑर्डिनेशन जाय. WRD, एग्रीकल्चर आनी रेव्हेन्यू. त्या टायमार आमी जेन्ना रेव्हेन्यू करताले, रेव्हेन्यू मिनिस्टर इज टू नॉट टेक इनिशिएटीव ऑन दीस ड्युरींग अवर टायम. रोहन खंवटाल ते कितें ते तांकां कितें आहा, तुका कांय ना तातूंत फायदो, बट काम तुका चड आहा कित्याक कोमुंदाद आहा स्पीकर सर. आनी साश्टीन बिश्टीन आमकां कितें आतां वेळी फॉर एग्जाम्पल केदी पडंग जमीन आहा कितली, पूण थंय कांयच करनात. सो स्पीकर सर अशें जर कोण कोण आनी भरपाक लागले न्ही, आनी नॉर्थ गोवान चड करून बार्देस तालुक्यान स्पीकर सर म्हाका दिसता ती एक एपिडेमीक आयल्या शेतां भरपाची. एवरी डे तूं पळय वचून पळय, हांगाच्यान तर सालिगांवच्यान जर तूं वागातोर मेरेन गेलो, बरीच आहा स्पीकर सर. आनी हांव एवरी आठवडो पेपरार वाचता, हें केलां फ्लायींग स्क्वॉड आनी कितें, कांय ना. खंयचे फ्लायींग स्क्वॉड? सो स्पीकर सर ग्रीन गोवा म्हणटा तो कॉन्सेप्ट वतलो. वी वील एंड अप बाय मेकिंग दीस इंटू एन हरियाणा. गुडगांव जातलें आमकां नेचरूच आसचो ना गोंयचो कितें तो. सो मुख्यमंत्र्याक म्हजो रिक्वेस्ट की एक कोऑर्डिनेशन करपा खातीर आज थंय अनाउन्समेंट करचो. एन आतां रेजिनाल्ड म्हणटा 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान, 1 म्हयन्यान 2 म्हयन्यान जावपाची वस्त न्ही ती. बट check the best legal minds in the business and get this done. Speaker sir, I rise to speak on the private members' resolution moved by Mr. Vijai Sardesai, Kalus Ferreira and Cruz. Speaker sir, this resolution is important and sogle amgele amdar je uloile. This is important because we find these agricultural lands lying fallow for several years. And Speaker sir, similarly, there are unsupervised and uncared horticulture lands. There could be many reasons for this, Speaker sir. One could be that the family no longer wants to cultivate this in the present generation. तांकां हें कल्टिवेट करपाची गरज ना म्हणून ते चिंतताय आसतले. It is not interested in family agriculture. Speaker sir, farming हे प्रॉफिटेबल उरपाक एक म्हाका दिसता गरजेची हें एक गरज आसा की हें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग हो लॉ येवपाक जाय. स्पीकर सर, जें फार्मिंग प्रॉफिटेबल कित्याक जायना, कित्याक शेतां धाकलीं आसा आनी दे आर बिकॉज मार्जिनल सायज ऑफ लँड होल्डिंग्स. इश्यू ऑफ बेसीक इन्फ्रास्ट्रक्चर, जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसपाक जायो तो तांकां ना. प्रोहिबिटीव लेबर कॉस्ट, आज म्हारगाय वाडल्या.
स्पीकर सर, जेन्ना हे लँड आमगेले जोरी तर जे एग्रीकल्चराक जोरी तर घालना जाल्यार आय फील that the land not put in use is a criminal waste. It's a loss not only to the farmer but to the state and the economy. Speaker, sir, that is why a law on contract farming is required to provide clarity and security to the contract farmers आणि जे ओनर आहे लँडाक तेंकाय. It could also help the merge and consolidation of scattered आणि small holding जे आहे तेंका सगळ्या एकठांय हाडपाक, जे जावं रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, जावं WRD डिपार्टमेंट, जावं एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, तिनी एकठांय जायन. म्हाका दिसता, म्हाका याद जाता स्पीकर सर, हांव जेन्ना भुरगो आसतालो ह्या विधानसभेन येतालो आनी वयर बसतालो त्या वेळार आमचे एग्रीकल्चर मिनिस्टर हिंगा बसून आसताले जे आंताचे आहले, त्या वेळार पासून हे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचो बोवाड जातालो 2010-2009. आज स्पीकर सर एक गरज आहा, कित्याक मोदें एक प्रयत्न जालो की जायते कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग जाता मग थोडे जे म्हाका दिसता 1-2 आहले हे शेतांकूच देंवले प्रमोट करपाक. हिंगा जायते एग्रीकल्चरिस्टूय भाव आहाय आमगेले. दे आर फ्रॉम द फील्ड, दे होल्ड डिग्रीज, दे अंडरस्टँड वॉट इज agriculture and they are serious about it and their views have to be considered. Bab Vijai Sardesai, teka खूब knowledge ha in the field of agriculture and to म्हाका दिसता एक व्हडलो भाटकार. आणि he is also a graduate in agriculture. हांव ह्या हावजांत जेन्ना उलयता स्पीकर सर, हांव एक रिक्वेस्ट करता तुका, कित्याक तुज्या काणकोणच्या गांवांतूय, सांगेच्या गांवांतूय, जावं सगळे गांवांत जे बाब रिजनलान सांगला, कुर्तोरीच्या गांवांतूय शेतां हाय. Let us, Speaker sir, look that we cannot afford a slow death of agriculture. We cannot afford it. Goa will not be vibrant, going without vibrant agriculture. Speaker sir, that is why I request, I believe that several members have spoken about various steps and proactive measures that we could take, and that is required. Also, as Dr. Carlos Alvarez has said, we need to formulate a law and we need to orient and train Goans to be agricultural entrepreneurs. Speaker sir, let the government propose a draft law on contract farming. It could be put for maybe for public debate with discussion with all the stakeholders. And म्हाका खात्री हा, कित्याक हे जे विजयान सांगला, it is not about any political party. It is the need of the hour. And म्हाका हांव मागता मुखेलमंत्री लागीं की ताबडतोब हेजे जे प्रयत्न करपाक जाय, जे प्रयत्न शेतकारांक मुखार काडपाक हो प्रयत्न जावपाक जाय, हे स्टेप्स तुवें बेगीन घेवचे म्हूण. येस. हे रेजोल्युशन हाडला हांगा बाबा विजय सरदेसाय आनी बाकीचे MLA. रेजोल्युशन खूब बरें आसा, पूण हेचेरच जे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग म्हणटात त्या संबंदी आमी ऑलरेडी एक कमिटी हें केल्ली आसा, ते हेजेर स्टडी करपाक. आनी स्टडी करपाक कितें आमची शेतां पाडंग आसा, बंद आसा, आनी काही आमचे गोंयचे लोकांचे प्रश्न आसा, जे आग्रेचे टॅनंट आसा, अजून त्यांचे प्रश्न सुटलेले ना. अजून त्यांनी त्यो जमनी घेवना आनी तांकां मेळोवन दिवपाचे प्रयत्न आमचे पॉलिटिशियन करूना. म्हणजे ते लोक थंयच उरल्याक त्यांचे प्रश्न सुटलेले आसा. ताका लागून आमी एक कमिटी केल्ली आसा. आमी जी कमिटी केल्ली आसा ती ह्या संबंधी आनी आग्रीकल्चर पॉलिसी संबंधी, आनी ते आमी ऑलरेडी एक मिटींग ऑलरेडी घेतल्या ह्या संबंधी जे आग्रीकल्चर टॅनंट आसा
आनीक ह्या आमच्या कशी आसची आमची गोंयची ही आग्रीची पॉलिसी त्या संबंदी आनीक हे जे कितें आसा तें ऑलरेडी आमच्या हेजे उदक सांगलें आसा तें आमी डिस्कस केलां सगळें आनी आमी ऑलरेडी ती कमिटी केल्या कमिटी मुखार ऑलरेडी एक मिटींग जाली तुमकांय भाग घेवपा आसा जाल्यार तुमी तितून घेवचो आनी कितें सजेशन दिवची बरी बरी तेन्ना आमी रोखडोच फास्ट ते रिपोर्ट करुया आनी तेजेर रोखडी आमी आग्रीची पॉलिसी जे ठरोवया म्हणजे तेका लागून आमी गोवोरमेंटान हेजें ठरयिल्लें आसा की बाकीचे लोकांचे विशय आसा लोकांचे हे आसा बाकीचे गोंयचे जमीनदार आसा वर्गार सगळ्यांचे आमी मिटींग घेवन तेंचे म्हणणें आयकुपाचें आसा आनी तेन्ना आग्रीची पॉलिसी जी कितें करपाची ती मागीर आमी ठरोवपाक आनी जे कितें जे ठराव हाडला तो ठराव तुमी फाटीं घेवचो आनी फुडें आमी करची एग्रीकल्चर पॉलिसीचो हो प्रश्नूच न्ही फर्स्ट एग्रीकल्चर पॉलिसी म्हळ्यार कितें तूं एग्रीकल्चर खंयचेर रोयतलो कितें सबसिडी दितलो ही पॉलिसी न्ही ही पॉलिसी की लोकांनी येवन कल्टिवेट करचें सरकारान कितलेय पयशे दिले जाल्यार तें जावचें ना आमी फुकट दी म्हणना कोणाक आमी म्हणटात कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग म्हळ्यार कितें हांव म्हजी जमीन काडून तुका दितलो गॅरंटी आसून की ही जमीन म्हजीच उरतली सरकार मदीं गॅरंटर म्हणून आसपाक जाय हांव मागता आतां म्हजें चुकलें उदड लॉ मिनिस्टर ऑल्सो शूड बी पार्ट ऑफ दीस तो स्पीकर सर हो सिरियस इशू म्हाका दिसता एग्रीकल्चर मिनिस्टर तें कमिटी म्हळ्यार कितें आयचें मरण फाल्यां जस्ट अ क्वेश्चन ऑफ डिले कमिटी नाका आमकां एग्रीकल्चर पॉलिसी बी नाका आमकां ती पॉलिसी गेली तेल लायत आमकां जाय आतां क्लियर कट एश्युरन्स ऑन कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्ट जर तेल लावनाका तूप लावचें जाय जाल्यार कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग बील प्रायवेट मेंबर बील बाप्पा विजय सरदेसाईन हाडला एग्रीकल्चर हो तेजो आवडीचो सब्जेक्ट कारण ही स्वता BSc इन एग्रीकल्चर ताजी सातत्यात एग्रीकल्चराचेर उलयतना तो पोटतिडकीन उलयता आनी आज तो स्टडी करून उलयला म्हणजे गोंयांत कितली लँड कशा पद्दतीन आसा आय एम एप्रिसिएटींग हिम रियली म्हणजे एग्रीकल्चर खरोखरूच तो वेवस्थीत रित्या सब्जेक्टांनी मांडला रिजनल उलयता आसतना खूब विशय तेजोय खूब आवडीचो सब्जेक्ट कारण तो स्वता करता विजय शिकला आनी रिजनल करता दोनूय आसा तशें हांव घरा कडेन येवन गेला तुज्या ते ट्रॅक्टर हांव तेजें स्वता पळयलां म्हणजे खंयच्याच एखाद्या सोसायटी कडेन सुद्दां आसची ना इतकी मशिनरीज स्वता तेज्या कडेन आसा आनी लोकांक फ्री ऑफ कॉस्टूय मदत करता ट्रॅक्टर आसा हार्वेस्टर आसा स्मॉल मशीन आसा ट्रॉलर सगळें आसा म्हणजे एक सुद्दां इक्विपमेंट ना असो ना आनी स्वता मेंटेन करता धुता सगळें मेंटेन खरोखरूच बट बाकीचे सगळे जाण उलयले आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टरान एक गजाल सांगली की तेणी सांगलें तुल्या 2-3 गजाली पयल्यान पयली सांगता की दिगंबर आसतना केली मनोहरभाई पर्रीकर आसतना केली आनी ताज्या उपरांत तोय आसतना तेणी प्रयत्न केल्लो स्पीकर सर खंयचें बील हाडटा कायदो करता म्हटलो काय ना एक विरोध क्रिएट जाता खूब मोठ्या प्रमाणात आमी एग्रीकल्चर बील फाटल्या असेंब्लीन हाडलें थोड्या जाणांनी ताकाय विरोध केलो खूब मोठो विरोध केलो म्हाका कित्याक तो कळोंक ना आमी स्पेसिफीक म्हटलें पॅडी एग्रीकल्चर बील एग्रीकल्चर लँड सेल करपाची ना ताका विरोध केलो स्पीकर सर आमचें इंटेंशन क्लियर आशिल्लें पॅडी एग्रीकल्चर लँड जी आसा ही विकची न्ही म्हणून बॅन करची इंटेंशन आमचें तेंच आशिल्लें कसलें करेक्शन तुवेंच तें सांगता तूं बील एकदां पळय काडून करेक्शन कसलें भितर ग्रीन पेना करेक्शन मागे तेन्ना उलय मरे स्पीकर सर सरकाराचें इंटेंशन क्लियर आसा प्रत्येक फावटी ICRान जो इंटिग्रेटेड फार्मींग हो कन्सेप्ट जो आसा म्हज्याच सरकारान स्पीकर सर फाटले फावटी ICRाच्या बरोबर म्हजी पुराय टीम एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर फिशिकल्चर हे सगळे बसून फर्स्ट टायम ICRान पॉलिसी दिली वीच इज एन इंटिग्रेटेड फार्मींग म्हणजे फॉर एग्जाम्पल तिनूय एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर फिशिकल्चर कशा पद्दतीन एके कडेन येयले जाल्यार फार्मींग कशें जावपाक शकता म्हणजे शेतकरी फायद्यान येवपाक जाय म्हणून आमी कितें कितें करपाक जाय ती पॉलिसी जी आसा ही आमच्या सरकारान स्पेशल काडली आतां कॉन्ट्रॅक्च्युअल फार्मींग म्हणजे एट प्रेझेंट जे आसा पळय न्ही आमच्या एग्रीकल्चर मिनिस्टरान आसतना एक 2-3 गजाली सांगल्यो म्हणजे
आपले टेनन्सी ज्यो आसा केसीस त्यो अजून बऱ्याच जाणांच्यो क्लियर जावंक ना, खूब जाणांच्यो क्लियर जावंक ना. आनी ही इज फायटींग सिन्स फ्रॉम द बिगिनींग. ते स्वता मुख्यमंत्री असले तेन्नाच्यान म्हणजे कसेल तेजी जमीन. केन्ना मुख्यमंत्री आशिल्लो तो? म्हाका दिसता इन 1987. म्हणजे 18च्यान वचून तांच्यो टेनन्सी केस जायना. सो आनी 20 वर्सां जावच्यो ना त्यो. स्पीकर सर, दॅट इज वाय रेजिनाल्ड म्हणटा बेगीन जावपा जाय म्हणून. हांव ताजें कॉन्ट्रिब्युशन टेनन्सी खातीर 100% एक्सेप्ट करता. बट स्पीकर सर 20 वर्सां गेली. स्पीकर सर, हेणी कितले प्रयत्न केले टेनंटाक जमीन दिवपाक, कारण हेणी जमनी विकून मोकळे जाले. टेनंट आशिल्ले त्यो जमनी वारका वारका विकून हांगा खंय दाखयतलो? स्पीकर सर, तुका हांव चॅलेंज करता, नाल्यार तूं कितें लूज जाता? टेनंटेड जमीन जर आमी विकल्या म्हणल्यार, आशिल्ली ती विकली. टेनंटेड जमीन जर विकल्या म्हणल्यार तू रिजायन जाता. तू रिजायन जाता. स्पीकर सर, हो वयल्या वयर उलयता, काय टायमपास उलयता. एग्रीकल्चर तुका सिरियसनेस ना. तो टेनन्सी खातीर तेन्ना झगडलेल्यो खबरो उलयता. कन्वर्जना पयलीं कोणें हाडिल्ली? क्रॉस द टॉक बंद करपाक लाय. स्पीकर सर, माननीय मंत्री, एग्रीकल्चर टेनन्सी ऍक्ट आणि कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग इज नॉट लिंक्ड. अरे बाबा, लिंक्ड आहा. त्यांची जमनी तुम्ही बळकावा पळयता परत्यो. माननीय मंत्री, मंत्री कोण व्हरता? तुम्ही माननीय मंत्री, आमी म्हळ्यार कोण ते? अरे अच्छे वसात. हेणे वारका आशिल्ले टेनेंटेड लँड आशिल्ले, शेत आशिल्ले, कन्वर्ट केले आनी विकले. खंयचे? वारका दाखय तूं. तुजी प्रॉपर्टी दाखय म्हण तूं. स्पीकर सर, हो आतां हें करता पळय, हे सबस्टॅन्शिएट जर करना जाल्यार ताका करता. तुजी तुवें कितें केलें तें दाखोव. हांव तुमची कितें कन्वर्जनां केलें ती दाखोव. नो क्रॉस टॉक. स्पीकर सर, कन्वर्जन हाडलें कोणें? कोणा सांगता त्यो खबऱ्यो? दाखय रे, खंय दाखय मरे. स्पीकर सर, हा विषय वेगळे कोणी गेला. मागीर आमी तुमी दाखय, खंयच्या खंय व्हरता तूं? ऑनरेबल मिनिस्टर, मुगे रिक्वेस्ट आहा, स्पीकर, लेट अस कंटिन्यू दिस थिंग. स्पीकर सर, इट्स अ व्हेरी इम्पॉर्टंट. कोणी खंयची जमीन कोणाक अरे विकली बाबा, तें नाका. टेनन्सी स्पीकर सर, जमनी ऑनरेबल मंत्री ना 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 ॲग्रीचे टेनन्सी ॲक्ट बरोबर आसा पळय, तेजे प्रमाणे लोकांक जमनी पयलीं दिवपाक तुमी वावराक आनी मागीर तेंकां मामलेदारा कडेन. सर, हांव मरे स्पीकर सर, हांव बारीकसो भाडकार, पूण आमगे हुंयचे शेतकाराक आमी शेत दिनासतना दवरलो ना तें मातशें सांगता का. आनी हांव कितें म्हणटा, टेनन्सी ऍक्ट येयल्या कितलीं वर्स जालीं आनी मिनिस्टर आज उलयता, दॅट इज नॉट करेक्ट. अरे बाबा, आमी वीज आडयता. हांव सदांच उलयता, आजून उलयता, आनी हांवें 10 वर्सां सुप्रीम कोर्टाक केस लडिल्ले. स्पीकर सर, स्पीकर सर, मंत्री, तुमकां तें पडोना. स्पीकर सर, हांव मिनिस्टरा मातशें उगडास कोत्ता. हांव मिनिस्टरा मातशें 20 वर्सां रावया आनी 20 वर्सां रावया आनी मागीर तो कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग. अरे तशें करूया मरे तें. तूं म्हणटा तें रावया म्हणटा. आमची कमिटी फॉर्म केल्या. चीफ मिनिस्टर, मातशें मिनिस्टरा मातशें बयस सांग, मातशें प्लीज. मुख्यमंत्री कंप्लीट करपाक दियात. माननीय मंत्री, मुख्यमंत्री कंप्लीट करपाक दियात. स्पीकर सर, विशय आशिल्लो टेनन्सीचो. म्हणजे 1991च्यान बऱ्याच जाणांक अजुनूय टेनन्सीच्या खातीर फायट करीत आसा. म्हणजे सांगपाचो उद्देश इतकोच आशिल्लो की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग हे जर आमी बील पास करतले आसत जाल्यार पयल्यान पयलीं कितले जाण गोवन जे आहा पळय न्ही हे कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग सायन करूं शकता. आनी दुसरी गजाल, टेनंट जर जालो आसत जाल्यार तो टेनंट सुद्दां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग सायन करूं शकता काय कितें? फाल्यां सकाळीं कशें आहा, ताका टेनंट म्हणून फक्त लागला, ताका एक्चुअली सनद मेळूंक ना, हो तेच्या फाटलो प्रॉब्लेम आसा. जर तो फाल्यां कॉन्ट्रॅक्ट सायन करपाक गेलो जाल्यार भाटकार येता आनी ताका परत आडयतलो, हो एक प्रॉब्लेम आसा. भाटकार आनी मुणकार दोगांयच्या मदीं. त्या ती स्पीकर सर, ह्या एक्चुअली म्हणजे वायट ना, तेजी हांवें पयलींच सांगलां, तेजी संकल्पना खूब बरी आसा. गोंय जर ग्रीन दवरतले आसत जाल्यार अशा पद्दतीन कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग जावपाची गरज आसा. अभ्यास करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, म्हणजे फार्मींग लॉ आमच्या ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजी केंद्र सरकारान फार्मींग लॉ हाडले. 3 लॉ जे हाडले हे अजुनूय आयजूय सांगता परत हांव, फार्मरांच्या फायद्याचे आशिल्ले. आनी सगळ्यात विरोध चड जर खंय जालो जाल्यार थंय जालो. 3य लॉज इतक्या फायद्याचे आशिल्ले की सगळे शेतकऱ्यांच्या फायद्याचे लॉ आसतना सुद्दां म्हणजे ते लॉज फाटल्यान घेवचे पडले. खूब मोठें आंदोलन जालें, खूब सेन्सिटीव इशू आहा. त्या खातीर म्हजें कांयच म्हणना, हितूर एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट, रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट, इवन द WRD डिपार्टमेंट, लॉ डिपार्टमेंट आनी बीइंग अ चीफ मिनिस्टर एज अ मी म्हणटा तसो,
हितूर सगळे इन्वॉल्व जाल्या शिवाय हे बील जे आसा हे पास जावपाक शकना. म्हणून दुसरी गजाल हितूर थोडोसो टेनन्सी हाजोय विशय जो आसा हो लक्षांत घेवचो पडटलो. जाल्यार आमी फाल्यां जर पास केलें म्हटलें जाल्यार रोखडेंच हे तेणी आतां जशें म्हटलां की कमर्शलायज करपाक सुरवात केले, भायल्यो बिझनेसमॅनांक हाडून दिवपाक सुरवात केले, हें सगळें हातूंतल्यान सुरवात जातलें. तेणी मांडला बरो आसा विशय, कांयच हरकत ना. हो आमी गव्हर्मेंटाचें इंटेन्शन आसा कॉन्ट्रॅक्च्युअल फार्मींग सुरू जावपाक जाय. आतां पयली स्टेप FPO फॉर्म करपाक सुरवात जाला, फार्मर्स प्रोड्युसींग ऑर्गनायझेशन्स. स्पीकर सर हें कितें आदारण न्हू, चिकन एंड द एग प्रॉब्लेम. आतां फार्मर प्रोड्युसर ऑर्गनायझेशन जर आमी करता जाल्यार वी आर टॉकिंग कम्युनिटी फार्मींग. कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग केन्ना? हांव हांगा आहा, जाणटो जाला, म्हजीं भुरगीं गेलीं लंडनाक आनी म्हजे कडेन शेत आहा येदें व्हडलें. तें शेत हांव तुका दिवंक सोदना, कित्याक तें शेत तूं हडप करतलो. सो सरकार मदीं उरता, येता आनी भायलो पसून मनीस जर आयलो जाल्यार ताका कल्टिवेट करूंक दिता. हातूंत टेनन्सीचो इशू ना. टेनन्सी जंय आहा थंय डिफरंट इशू जाता. सो स्पीकर सर मिक्स करूंक जायना हातूंत. बट एट द सेम टायम वेन चीफ मिनिस्टर स्पीक्स अबाउट फार्मर प्रोड्युसर ऑर्गनायझेशन ही इज टॉकिंग अबाउट कम्युनिटी फार्मींग. कम्युनिटी फार्मिंगाचो कॉन्सेप्ट जालो तो. तूं सगळ्यांक बरोबर घेवन आतां कितें जालें, शेतकरी येत नात. तूं म्हाका बार्देसान सांग वॉट इज द आन्सर. खंय आहा शेतकरी? शेतकरीच ना. सगळे शेतां भरपाक सोदतात. मागीर शेतकरी खंय गेलो थंय? स्पीकर सर आतांचे यूथ आमी पयलीं ट्रेनिंगा खातीर 30 एप्लिकेशन मागली आनी ती 30 एप्लिकेशनां मागली भुरग्यांक शिकोवपाक कॉन्ट्रॅक्ट हेजे आपले फार्मिंगा संबंदी मडगांवां. आयले आमकां 62 म्हणजे भुरगे डबल आनी ग्रॅज्युएट पोस्ट ग्रॅज्युएट्स हे भुरगे सगळे आयले आनी ते आतां हे फार्मिंगा भितर सरता. आमचे गोंयचे लोक, गोंयचे भुरगे आमी तांकां एनकरेज करतात. तेणी भुरग्यांनी हे आतां फुडली जी आसा शेतां भाट सगळें तेणी पळोवची म्हणून. आनी तो कितें म्हणटा कॉन्ट्रॅक्ट ना, तूं कितें म्हणटा कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग. स्पीकर सर आमचे भुरगे आसा म्हणटा ना हें ना तें ना न्हू. आतां भुरगे येता फुडें येता आमी एनकरेज करता. मागीर तशें जाल्यार क्लियर सांग कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक नाका म्हणून सांग तूं आमकां. बरें आहा स्पीकर सर, सरकारान सांगून कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक नाका. आतां हांव हाजेर फोर्स करता, डिव्हिजन करुया हाजेर, पळोवया हाजेर नीती आयोग तुमी कितले मानता ते. पळोवया. हांव एक शेतकरी मागीर कितें उलयता मंत्री म्हणटा कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग एक्टूच नाका म्हणून. स्पीकर सर हांव एक्सप्लेन करता न्ही, सांगला हांवें 2 मिनटां. अंडर रूल 16 ऑफ रूल ऑफ प्रोसिजर एंड कंडक्ट ऑफ बिझनेस आय मूव अ मोशन टू एक्सटेंड द ड्युरेशन ऑफ द सिटिंग ऑफ द हाऊस बाय 1 hour. The motion is that duration of the sitting of the House extended by 1 hour. Those who favor ayes. Aye. The sitting of the House of the extended by 1 hour. स्पीकर सर हांव उलयतालो FPOचेर. तेणी वांगडाच तो विशय वेगळे कडेन येयलो. हांव तितूर म्हणना गोंयांत 90% फार्मर जे आसा दे आर द मार्जिनल फार्मर्स. मॅक्झिमम टू मॅक्झिमम 2 हेक्टर. तेणी जें सांगलें एक मेर म्हाजी, दुसरी मेर दुसरी, तिसरी मेर तिसऱ्याची. स्वताची आसली जाल्यार तशीच आसा, टेनन्सी आसली जाल्यार तशीच आसा, थोड्यो देवस्थाना कडेन जमनी आसा तेंचीय शेतां आहा. अशें वेगवेगळ्या कंपोनंटांतल्यान शेतां आसा. हांवें कित्याक म्हटलें, हांवें आतां कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगाचेरूय येता. हांवें फक्त जो FPO कित्याक म्हटलो, फर्स्ट टायम गव्हर्मेंट हॅज टेकन द इनिशिएटिव्स. डायरेक्टर ऑफ एग्रीकल्चर, नाबार्ड हांच्यांनी मेळोन FPO फॉर्म करपाक सुरवात केल्या. फार्मर्स प्रोड्युसींग ऑर्गनायझेशन. कोणाची ही ऑर्गनायझेशन? जे शेतां लायताले, जांकां इंट्रस्ट आसा अशा पद्दतीन घेवपाक. 12 तालुका लेवलाचेर 12 FPOज आमी फॉर्म करता. आतां पर्यंत 6 FPO फॉर्म जाल्या. कोणाकूच भायर उडयना, इरिस्पेक्टीव ऑफ द पॉलिटिकल पार्टी जे कोण नाबार्ड भितर इंटरव्हीन जाला आनी तेंच्यांनी 12 फॉर्म करता. ओके. म्हाजें म्हणणें आसा की कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग हाडटा आसतना FPO जो आसा सगळे FPOक न्ही, कॉन्ट्रॅक्ट फार्मींग बिलूय हाडचें. कम्युनिटी फार्मींग जो म्हणटा पळय न्ही, आतां सपोज भितरले 4 जाण फार्मर जर रोयना, 1 लाख स्क्वेअर मिटरांतले 4 जाण रोयना जाल्यार FPO कॅन टेक द इनिशिएटिव्स उरलेल्या 4 जाणांचेर रोवपाक. म्हणजे दोनूय गजाली ज्यो आसा पळय न्ही, कम्युनिटी फार्मिंगूय जातलें आनी कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंगूय जातलें. त्या खातीर ताजेर दुसरी गजाल तेच बील हाडपाक जें म्हणून सांगलां तुका हांवें. म्हणजे तितून कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग ना वी आर इन फेवर. हांव परत सांगता, वी आर इंट्रस्टेड. हांवें ना म्हणूंक ना. बट हे फ्रेम करता आसतना ताका कम्युनिटी फार्मिंगूय तितूर घालचें पडटलें. त्या खातीर हांवें म्हणलां ते स्पीकर सर
हो जो एका परत एका फायनान्शियल इम्प्लिकेशनूय आसा हेका आणि त्याच्याच खातीर म्हणजे त्यांनी म्हटलं त्या प्रमाणे कोमुनिदाद आणि इतर लँड ज्यो आसा हांचोय विचार करपाक जाय. स्पीकर सर, आमी एकंदर सगळ्या गोष्टींचो विचार करता आणि परत फुडली असेंब्ली येतली पळय न्हू तेन्ना आमी बिल जे आसा व्यवस्थित बिल आमी इंट्रोड्यूस करता. सो एश्युरन्स इज नेक्स्ट असेंब्ली सेशनान बिल इंट्रोड्यूस जातलें कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग लॉचे. स्पीकर सर, आमी खंयचो डिपार्टमेंट करतलो? ना, खंयचो डिपार्टमेंट करतलो स्पीकर सर? लॉ डिपार्टमेंट कित्याक एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचेर म्हाका गॅरंटी लागना. डिपार्टमेंट इज नॉट पॉसिबल. एग्रीकल्चर मिनिस्टराक इंट्रस्टूच ना कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग. ताणें सांगिल्लें हांगाच बरें आहा म्हणून सगळें. सरकाराक इंट्रस्ट आसा. तो म्हणटा सगळें बरें आहा म्हणून. सगळे आतां नवे लोक येता हे येता. तो मंत्री जातकर चड फार्मर जाल्यार. सर, हे सरकार आत्मनिर्भर भारत स्वयंपूर्ण गोंय करपाच्या उद्देशान काम करीत आसा म्हणून आमी म्हटलां की तो सरकार बरो आहा. स्वयंपूर्ण गोंय करता आसतना एग्रीकल्चर, हॉर्टिकल्चर, फिशिकल्चर, डेरी फार्मिंग हेका आमी खूब म्हत्व दिता आणि हे म्हत्व दिता आसतना आमकां परत एकदां शेतां रोवपाची गरज आसा हें आमकां खबर आसा आणि तेकाच लागून आमी एग्रीकल्चर बिल जे फाटलें इंट्रोड्यूस केलें बॅन ऑन एग्रीकल्चर लँड हे पयलें स्टेप आसा आमचो. निदान गोंयचे भात शेती जी आसा पळय न्ही हे कोणीच विकले वयचे न्ही हे बिल पयलें इंट्रोड्यूस केला. स्पीकर सर, दुसरें हरीत गोंय जे उरपाक जाय तो म्हणटा आमकां तितकोच इंट्रस्ट आसा जे शेतां भरतात रस्त्याक तेकोनची तांचेरूय आमी बॅन केला. हाज्या फुडें म्हणजे तेंच्यांनी जरी ऑलरेडी कारवाई जावपाक सुरवात जाल्यार बऱ्याच जाणांची डॅमोलिशूय जाली. ती हाज्या फुडें शेत भरून तेजेर दुकानां बांदची न्ही, पंचायतींनी तेजेर नंबर दिवचे न्ही, म्हणजे कोर्टान न्ही डेप्युटी कलेक्टरूच डॅमोलिश करतलो शेत भरून बांदलेलें. ते आतां तरी कोणी अशा पद्दतीचे विकतूय घेवचे न्ही आणि आसत जाल्यार ते आमी परत डॅमोलिश करचे. आपलें शेत जर आपल्याच्यान रोवपाक जायना आसत जाल्यार म्हाका दिसता त्या भागातलो FPO जर आसत फार्मर्स आतांच्या घडीक सांगता पण आमी सेकंड आमचे लॉ डिपार्टमेंट जे आसा हे बिल व्यवस्थित तेन्ना मात परत विरोध करपाक सांगू नाकात. नाजाल्यार नेक्स्ट सेशनान लॉ डिपार्टमेंटान हाडूनी तेच सांगता मरे. तर तेन्ना मागीर विरोध करपाक सांगू नाका जाल्यार कसले बिल म्हणून एग्रीकल्चर बिलाचेरूच थोड्या जाणांनी विरोध केला फाटले फावटी. कसले बिल आमकां जे इंट्रस्टान बिल आहा पळय न्ही रे तेकाय विरोध करपी लोक. स्पीकर सर, हे बिल जावचे पयलीं फायनलायज जावचे पयलीं लॉ मिनिस्टरान जर एकदां इवन इनफॉर्मली आमकां आपयलें वायट जावचें ना. आमकां इंट्रस्ट घेवन करता आमी. त्याने फाटी घेवचे ना. हांव फाटी घेता विथ दीस एश्युरन्स दॅट इन द नेक्स्ट सेशन इट विल कम. नो प्रॉब्लेम. माननीय आमदार श्री विजय सरदेसाय, कार्लोस फेरेरा, क्रूज सिल्वा, तुम्ही तुमचा फाटी घेता? हांव फाटी घेता. एक मिनिट आयक स्पीकर, एक मिनिट फाटी घेता. हांव रेझोल्युशन फाटी घेता. ओके. ऑन चीफ मिनिस्टर्स अश्युरन्स की नेक्स्ट सेशनाक लॉ मिनिस्टर विल एडॉप्ट दिस बिल ऑफ कॉन्ट्रॅक्ट फार्मिंग एक्ट. इंट्रोड्यूस नेक्स्ट सेशन. नेक्स्ट सेशन नेक्स्ट इयर न्ही, नेक्स्ट सेशन. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? तांकां मान्य आसा ताणें हय म्हणचें आसा, मान्य ना ताणें ना म्हणचें. आग्रेच्या टेनसी म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें, म्हणटाचे म्हणणे मान्य जालें. मालक जाल्यार राव फाटी घेतलो न्ही. विजय सरदेसाय फाटी घेतलो न्ही. आग्रेच्या टेनसी ऍक्ट जो आसा त्याच्या 1976 त्याच्या अंडर आमदार श्री गणेश गांवकर, एक्स रेझोल्युशन श्री गणेश गांवकर.